1 किलो मांस घेयला तेका आतां स्लायस मात रोल करपाक. आतां हांव हे स्लायस मारल्याय ते मातशे धाडान पातळ करता. अशें करून बरें जावपा जाय, पातळशें जावपा जाय, धाडान धाडान पिंजो शिरीपणा सारकें मारपा जाय. हें आतां जालो इतलोय. आतां तुका लांब जाय जाल्यार व्हडलो घेवपा जाता, ल्हान जाय जाल्यार तेजे 2 करपा जाताय. हें सगळें धाडान जालें म्हणटरी हांव तांकां आलं लसूण पेस्ट लिंबू लायतलें. मीठ मांस हांवें बरें धाडान घेयलां, पातळ केलां हे भाशेन. आतां ताका मीठ लिंबू आनी जिंजर गार्लीक पेस्ट लायता. ताका हें 1 स्पून मीठ घायलां, 1 स्पून जिंजर गार्लीक पेस्ट घायलां आनी 1 लिंबू घायलां. आतां कालोवन घेता आनी 15 मिनट्यो दवरता ल्हान. हो मसालो घेयला, 6 सुके सांग घेयले, 4 दिते सांग घेयले, 1 बोय लसूण घेयल्या आनी कालापुरा बार कालापूर घेयले, 15 मिरयां घेयले, 1.5 इंच आलें घेयला आनी 2 तिके पीस घेयले, 1 हाफ इंचीस आनी 1 स्पून जीर घेयला, टीस्पून आनी 1 टीस्पून हल्दी घेयला आनी 2 टीस्पून साकर घेयल्या आनी 4 स्पून विना घेयला. आतां हो मांसाचो मसालो. आतां हो मसालो हांव सगळो मिक्सरान घालून वांटून घेता. मसालो वांटून घेयलो आनी मातशें मोठ दवरपा जाय, चड बारीक न्हू, मातशें मोठो आसोवपा जाय. आतां मसालो लायता, मॅगिनेट करता. आतां मॅगिनेट करून 30 मिनटां दवरता, अर्द वर दवरल्यार पुरो. पोंड बांदून घेता, 4
4-5 स्पून तेल घेता. तें बीफ रोला मातशें सुबेजी जाय. कांदो घालता. कांदा हे 3-4 मिनट मातशें भाजून घेयला. हाफ फ्राय जाला. आता टमाट घालता. कोण भाजून घेयलें. चड भाजप ना. दिसू मिडियम सायज भाजपाचें. जालें आमगे आतां भाजून. हे आतां रोलां घालपाचें. हांवें कॅरट हे भाशेन बारीक पीस केले, बटाटा पीस केले, टमाटा पीस केले, दिते सांग पीस केले, मोटे सांग ही भोज्यां सांग आनी कांद्या पीस केले. एक रोलांक घालून रोल मारपाचे. आतां दाखयता. आतां स्टार्ट करता. चल एक पीस घेयलो, बटाटा एक पीस घेयलो, टमाटा एक पीस घेयलो, सांगा एक पीस घेयलो आनी कांद्या एक पीस घेयलो. आतां मागीर हे भाशेन रोल करताय. हे भाशेन आनी अशें करून दवरताय. बीफ रोल मान जाले, रेडी जाले आमगेले. आतां शिजोवन दवरताय. शिजोवन दवरचना पयलें ताका हांव एक धांपणे घालता पोंदार. ते ओर येना जावपा फुलोन आनी मागीर एक अशें करून पेजार दवरताय ताका. आनी मागीर अशें धांपणे दवरून शिजयताय. एक अर्बो शिजोवपा जाय. मोदें मातशें चॅक करतलें ओपन करून. आतां ओपन करून चयता. आतां हो फातर काडपाचो. आनी थालें काडपाचें. आतां टेस्ट चोवपा जायो. तेदेशें हांवें मीठ घायलां. तुमकां जाय जाल्यार मॅगी घालून जाता ना मीठ घालून जाता. आतां टेस्ट करपा जाता कितें घालपा उणें आहा जाल्यार. ओके. आतां आमगेलें जालें. थोडी गार्निशींग करता.